आता एक न्यूज पयली जेतून बीजेपीचो प्रेसिडेंट दामू नायक हो चीफ इलेक्शन कमिशनराक वचून मेळ्ळो आनी तेणी सांगले की इल्लीगल जे वोटर्स आसा तांकां कॅन्सल करचे म्हणून। आमी 2021 लाखांनी नावां मायग्रंटांची जी एनरोल जाल्या आमच्या वोटिंग लिस्टान सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची आमी ऑलरेडी दिल्लेली आहा। तितूंतली थोडी कॅन्सल जाली, थोड्यांक परते तेंच्यांनी नावां घातली आनी हे चालूच आसा। बीजेपी ह्या लोकांक मायग्रंटांक हांगा गोंयांत येवन भरीत आसा। जशें ते मारवाड्यांक इन्वायट करता, तशें बिहारांक इन्वायट करता, यूपी वाल्यांक इन्वायट करता, कर्नाटकांक इन्वायट करता, सगळ्यांक इन्वायट करता। हांगा सगळ्यांची चडशी ड्युअल वोटिंग कार्ड्स आसा। आमी हे पयलींच्यान सांगत आसा आनी आमच्या एमएलएन हो विशय असेंब्लीन पासून काडलेलो, तेन्ना सीएमान तेजेर आन्सर पासून सारकें दिवंक ना। जाल्यार ही नाटकां आतां ही बीजेपी कित्याक करता? हेंचेच पंच आनी सरपंच, हेंचेच बीएलओ सगळे वोटिंग कार्डां इल्लीगल मायग्रंटांची करतात आनी तांकां गोंयकार करता। लोकांनी ह्या नाटकांत पिशे जावचे न्हू। तुमी तुमचे रोल्स पळोवचे, तितून कितले मायग्रंट आसा ते पळोवचे। ऑनलायन सगळो डेटा आसा, तुमीच पळया की तुमच्या वाड्याचेर, तुमच्या गांवांत कितले मायग्रंटांक ह्या बीजेपीन जावं ह्या काँग्रेसीन वोटर केल्ले आसा। आनी तेच वोटर थोड्या पंचायतींनी ऑलरेडी पंच आनी सरपंच जाल्लेले आसा आनी फुडें जर हे अशेंच चल्ले जाल्यार फुडें ते एमएलए जातले। सो हेका फक्त अपोज आर्जीन केल्लो, हेका फक्त अपोज आर्जीच करतली हे आमकां तरी खात्री आसा। कित्याक बाकीचे सगळे नॅशनल पार्टीज आसा, नाजाल्यार जे गोंयचे रिजनल पार्टीज आसा, जे नॅशनल पार्ट्यो वांगडा मेळोन आसात, ते केन्नाच मायग्रंटांचे इल्लीगल वोटिंग कार्डां कॅन्सल करचे ना। ते जाले जाल्यार गोंयकारांची कॅन्सल करतले। जशी गोंयकारांची घरां डेमोलिश करता, मायग्रंटांचे बस्ती साल्वार करता, तशीच गोंयकारांची वोटिंग कार्डां ते कॅन्सल करतले। पूण मायग्रंटांची वोटिंग कार्ड एक कॅन्सल करपाक ते फुडें सरचे ना। सो दामू नायकान असली ही फकाणां करची न्हू, असली नाटकां करची न्हू, असली भुरगेपणां करची न्हू। तुमी जर तुमच्या बीएलओंक जर सारखे कामाक लायल्ले, तुमच्या कार्यकर्त्यांकूच लाया तुमी कामांक। तुमच्या कार्यकर्त्यांक जशें आमी आमचे मतदार स्टार्ट केल्ले, हांव मागता जर बीजेपी खरीच सिरियस आसा, तुमच्या कार्यकर्त्यांक कामाक लाया आनी तांकां सांगा की सगळे जे वोटिंग रोल आसा ते घेवन बसा म्हणून, आनी जे मायग्रंट आसा तेंचे कंप्लेनी घाला म्हणून जर कापासतात तुमकां आसले। रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भुरग्यांनी कंप्लेनी घातलेले आसा, मामलेदारान हियरिंग जाल्लेले आसा। मामलेदाराच्या हियरिंगाच्या टायमार थंयसर भायर मायग्रंटांनी आमच्या भुरग्यांक धमक्यो दिल्लेले आसा मारपाचे। ते भियेन आसतना आमच्या एका भुरग्यान वचोन थंय मामलेदारान हियरिंग वचोन तेंची वोटिंग कार्डां कॅन्सल केल्ली आसा। ही कापासतात तुमच्या कार्यकर्त्यां कडेन आसतली। तुमच्या कार्यकर्त्यांक फक्त गोंयांत पट्टे घालून थंयसर तुमचे मिटिंगे अटेंड करपाक इतलेच कापासतात आसतले, ना जाल्यार मायग्रंटांक हाडून वोटिंग कार्ड दिवपाचे कापासतात आसतले, पूण कॅन्सल करपाचे नासतले। सो गोंयकारांनी विचार करा, ही बीजेपी जावं नॅशनल पार्टी तुमकां काबार करपाक येयला, तुमची आयडेंटिटी ह्या मायग्रंटांक दिवपाक येयला, तुमचे गोंयकारपण आमचे गोंयकारपण काडून मायग्रंटांक विकपाक येयला आनी ही सत्ता चलोवपाक येयला। सो अलर्ट रावात, तुमचे वोटिंग बूथ जे आसात, तुमचे रोल जे आसा ते तुमी चॅक करा। आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमच्या फुड्यान घेवन येतलेत। एव्हरी वॉर्डाचेर कितें वोटिंग कितली मायग्रंटांची जाल्या, कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितली जाला, कितले गोंयकार उरले, कितले मायग्रंट जाले, ही सिरीज आमची चालू जातलीच। मागीर पळोवया बीजेपी कितल्या जाणांची कॅन्सल करता ती, आनी इलेक्शन कमिशनूय कितले जाणांचे कॅन्सल करता ते। देव बरें करूं।